म्हापशेच्या पुलीस स्टेशना फाटले वटेन अंसाबाट रस्त्याचे काम साप बाबतपणान केल्ले दिश्टी पडटा। पालिकेचो हो 10 नंबर वॉर्ड खुद्द नगराध्यक्षाचो, तरीकूय रस्त्याच्यो मुळाव्यो साधन सुविधांच्यो भोय जाल्ल्यो दिश्टी पडटात। लोकांक मारून उडोवपाचो तर हो डाव न्हय, गोवा फॉरवर्डाच्या संतोष कुमाराक प्रश्न पडला। पळयात। आम्ही सध्या अंसाबाट जो म्हापसा म्युन्सिपालिटी आसा पळय त्या वॉर्डान हो जो वॉर्ड आसा ह्या वर्सा पावसा पयलीं चेअरपर्सन जी आसा पळय निशा म्हणून तिच्या अंडर पडटा। आज तुम्ही मातशें पळय हांगासर हे जे गटर आसा पळय अंसाबाटान जे विठ्ठल रखुमाई देवळाच्या एकदम सायडीक आसा, हे गटर ह्या वर्सा पावसा पयलीं एक्चुअली साफ करपाक जाय, सारकें करून ते फ्लो जो उदकाचो आसा पळय तो सारको जावपाक जाय। पूण हे जे हांगा परिस्थिती जर पळयत न्हय तुमी जाल्यार ह्या गटराक कोणीच हांगासर हात लावंक ना, साफ सफाई करूंक ना। उलट जे गटराचे वयर जे सामान पळय हाडून उडयलेलें आसा पळय ते हांगा अशेंच पडलेलें आसा। म्हणजे जर कोण गाडी पार्किंग करपाक जाय, कोणाक वचपाक जाय, भुरग्यांक बी रातचे बी वचपाक जाय, बायलांक वचपाक जाय जाल्यार इतके हांगासर प्रॉब्लम आसा की हांगा पांय घालतलो जाल्यार भंय आसा। दुसरें हांगासर जे सिवेजीचें काम जे चालू आसा, जे पायपलायन कनेक्शन जे आसा पळय ते फोडलेलें आसा पळय पावसा पयलीं, ते सारकें कॉन्क्रीट करून किंवा डांबरीकरण करून हांगासर केल्लेलें ना, ते अशेंच ओपन आसा। आज ह्या पावसाक आतां तुमकां मुद्दाम व्हरून दाखयता हांगासर जे खड्डे पडलेले आसा पळय पावसान ते खड्डे उदक भरता पळय ते उदक भरून टू व्हिलरांक किंवा जी बायलो माणसो बीन स्कुटरीन वयता पळय तांकां ती खड्डे कळना आनी थंयसर पडपाचो आनी इंजुरी जावपाचो खूब शक्यताय आसा। हांव तुमच्या माध्यमांचेर हांगा सांगता की ही जी म्युन्सिपालिटीची चेअरपर्सन आसा, कन्सर्न वॉर्ड मेंबर जे आसा पळय ते हे बारीक बारीक गोश्टींचेर लक्ष दिवपाक जाय तेंच्यांनी। हे जे प्रॉब्लेम जर जायत न्हू, कोणाचे हातपाय मोडोंक शकता, कोणाचो जीव वचूंक शकता, जीव बीन गेलो किंवा हातपाय मोडले त्याच्या उपरांत तुम्ही धांवून येतले आनी मागीर तुम्ही सॉरी मागतले। तुम्ही मातशें पळया हे परिस्थिती ह्या रोडाची आनी त्या रोडाची मुद्दाम पळया तुम्ही कितें जाल्या ती। आतां हे कॉन्ट्रॅक्टराक थंयसर कॉन्क्रीट घालीत थंयसर तुमकां मुद्दाम दाखयता ते कॉन्क्रीट कशें हे करीत ते बरें ना। हो जेन्ना पळय कॉन्क्रीट घालपाक गेलो पळय हांगा ह्या खड्ड्यांनी उदक भरलेलें, हे उदक जेन्ना भरलेलें पळय तेन्ना खंयची ती बारीकशी बालदी हाडटा आनी ते उदक काडटा आनी तेच्या वयर डायरेक्टली तो हाडटा आनी कॉन्क्रीट घालता। हांवें ताका इतकें दिसतालें की तूं कॉन्क्रीट दोशी वटेन घालता पळय आनी ते रहदारी चालू आसा, गाडी येवपाचो चलता। आतां मुद्दाम पळया तुमी कॉन्क्रीट ते ओलें आसा तेच्या वयर टायर घेण्या बरोबर ते अशें चप करून वयर सरता। ताका सांगलें एके सायडीक घाल, ते सुटले की मागीर दुसरे दिसा येवन तो दुसरे सायडीक घाल, एके सायडीक ट्रान्सपोर्टेशन कितें आसा तो चालू आसूं न्ही म्हणून तो म्हणटा हमको ऊपर से बोला जैसा है वैसा डाल के आ जाओ करके। हांवें जेन्ना ताका विचारलें पळय तो म्हणल्यार आपूण काडटा म्हणल्यार वयर सांगता म्हणून हांवें म्हणटा घातलेलें कित्याक ते तेंचें कांय वचचें ना, तुकाच लॉस म्हटलें त्या कॉन्ट्रॅक्टराक कॉन्क्रीट कर लेबर जालें हे जाता त्या पेक्षा सारकें मेथड करा न्हू तुमी। ताका मेथड आसा न्हू, कितें सिस्टम आसा न्हू ताका त्या प्रमाणे करा ना। तुम्ही मेळटा म्हणून कितें करपाचें हांव इतकेच मागणी करता की करता जाल्यार कितें तें सारकें करा। जर तुमच्या मनान आसा लोकांक मारून उडोवपाचें आसा जाल्यार मारून दर उडोवप, एक सोक्षमोक्ष लाया कितें तो नाल्यार करता जाल्यार एक सिस्टमीन करा कितें।